आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करया. आमचे भितर सगळें चलता तें चिंतनांनी, भावनांनी, अणभवांनी हें सगळें जेजूक आमी साश्टांगी पडून ओपून दिवया. आनी आतां आमचे दोळे ताचेरूच लावन सगळें जें आमचे भितर चलता, जें ताका आमी दिलेलें आसा, ताका हाजीर जावन प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना तें सगळें ताचे वतीन करीत रावया. ताका चिटकोन रावपाची गरज ना. ना म्हणून आमच्या आपल्यापणाक जेजू आमचे भितर जियेता आनी जेजू ह्या आमच्या आल्तारा फुडें आसा. आल्ताराचेर आमचे ताचेर दोळे लावया आनी तो आमकां सगळो गोच पळयत आसा. आनी पळयतना तो आमकां फकत भायल्यान पळयना, तो आमकां सारको भितरल्यान कितें चलता तितलें जाणो आनी ताचेर आपले दोळे लावन तातूंतली आमकां भायर काडूंक आशेता. कित्याक ताका जाय आमी स्वतंत्रपणी ताचो मोग अणभवलोलो आनी ह्या मोगांत आमी दुसऱ्यांचो मोग करचो. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू तुका महिमा तुका वंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून करताव आमी गायन. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू बडव्याचोर तुका बोसोर करता आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू. म्हज्या जेजू, तूं जावन आसाय म्हजो दोनी. ही सगळीं चिंतनां दोनीपण म्हज्या सोबेन चलोवची ना. कित्याक म्हणून हांवें तांकां भिवूंक जाय, कित्याक म्हणून तांकां लागून हांवें रागात जावंक जाय, कित्याक लागून म्हणून तांचे पासत हांवें कुण्णाटकाय अणभवूंक जाय. चिंतना म्हजें जिवीत चलयता आनी भावनांनी बरोवन हांव मागीर कासावीस जाता. जेजू, तूं म्हाका आतां स्पर्श कर
ह्या तुज्या दिसण्यांत तूं म्हाका पळयता आनी हांव पळयता तातूंतल्यान हें सगळें म्हजें सवें घडोनी आनी घडच्याक हांव तुका सगळींच शरणां वेतां. हिंच्याच चिंतनांक ना म्हणून भावनांक चिटकोन रावन आसतना सुस्कारांतल्यान ती सगळीं भायर सोडून तुजें धरून तूं म्हाका तातूंतली सुटका दितलोय आनी दीत आसाय तो अणभव हांवें घेतलेलो आसा पूण आतां हांव घेतां परतून. म्हज्या कुडीच्या पांवड्यार, म्हज्या भावनांच्या पांवड्यार, म्हज्या चिंतनाच्या पांवड्यार आनी म्हज्या आत्म्याच्या पांवड्यार सगळें जें घडटा तितलें तुज्या स्वाधीन करून तूं जेजू म्हाका तुज्या बरेपणान भर, पेकोवणी दी आनी अदीक आनी अदीक जशी हांव देवाचे येवजणे प्रमाणे तुजें सवें घडोवन येवंक जाय त्या प्रमाणे दिसान दीस हांव अदीक आनी अदीक ती व्यक्ती हांव जावं. जेजू सिमांवाच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू मोठ्या जोरान फडफडटाली आनी तांणी तिचे पासत ताका विनंती केली. तिचेर ओडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती तांचो परमोस करूंक लागली. जेजू हें तुजें उतर आयकल्या उपरांत म्हाकाय तशेंच दिसता की आतां तूं म्हाका म्हजेर ओडो घालून म्हज्या चिंतनांनी भावनांनी म्हज्या आत्म्यांत जें चलता तें सगळें काडून तूं म्हाका पेकोवणी दिताय आनी दिल्या उपरांत हांवें आतां म्हजे पासत जिवंक फावना पूण तिणें जसो दुसऱ्यांचो परामोस केलो तेच प्रमाणे तेच भाशेन हांवेंनूय दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. कित्याक लागून जेजू? कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय न्हय. तूं म्हजे उद्देशीन तांकां पावताय पूण कोणाक म्हणून पावताय तांकां खरो पूण तूं तांचे भितर आसाय म्हणटच तुका हांव पावतां पूण हांव न्हय तूंच तुका पावताय. आनी ह्या एकपणांत तुज्या आमी भाग घेवंक लागता. तुजें सवें आमी जियेता भोंवता आनी आसा हें पूर्णपणे हांव जिवंक लागतां. जेजू जीं आमच्या घरांत आसात तितल्यांकूय हे भाशेन पळोवच्याक तूं आतां म्हाका धीर आनी आदार कुरपेन भरून म्हजें जिवीत अदीक आनी अदीक जशे भाशेन हांवें तें सारूंक जाय ते भाशेन सारच्याक म्हाका सगळें बरेंपण फावो कर.
आनी हे परी तुजेर दोळे लावन हो वेळ साधतना सगलीं जी मनांत आनी म्हज्या काळजांत आसात तितल्यांकूय हांव तुजे पासत तांकां भेटयतां, तुजें सोवें दितां. कित्याक तुवेंनूच म्हाका सांगलां की हांवें सगलें तुजें स्वाधीन करूंक जाय म्हणून. प्रत्येक सुस्कारांतल्यान तें सगलें तांकां सगल्यांक तुजें स्वाधीन करीत रावता. तांकां तूं पेकोवणी दी जशे भाशेन तुवें म्हाका आतां पेकोवणी दिल्याय. पूण खूब जाणां जीं आसात ती नकळत कितें मागूंक जाय कितें करूंक जाय पळय तें ती तुका वळखना फुड्यान. पूण आमी जाणो की तांकांय तुज्या वळखीचीं करूंक जाय म्हणून. तर ह्या पासत आमी तांचे पासत मागता आनी हो वेळ तुका एकवटोन तांचे पासत सारता की तांकांय तूं स्पर्श कर आनी तांकांय तुजी वळख घडून हाड. कितलीं जाणां तुजो पाटलाव करतल्यांक तुज्या पाटलावदारांक पिडापीड दितात. ह्या सगळ्या पासत आमी मागता. हे परी हीं आमचीं भाव भयणां जीं तांचो खोरीस दर दिसा उखलून तुजे फाटल्यान येतात. थोड्या जाणांक तें कठीण जाता, थोडीं जाणां सोडटात, तांकांय गोठाय दी. पूण तांचे उद्देशी ही पिडापीड दितात तितल्यांकूय तुजो पवित्र आत्मो दी, तांची मनां उजवाडाय, तांकांय तुजो मोग अणभवूंक फावो कर. आनी हे परी देवान आमकां सगल्यांक तुजे उद्देशी ओतून हाडूंक येवजिल्लें आसा ते भाशेन तांचें सगळें घडोनी. संस्काराक इतल्या परत्या साष्टांगी नमन करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. Soimbace vishoyamce Gospodat kurtamukan Tirvadu amsobavat Soimorte vishoy dinar Priti chabapa kamsha Soy divo putak dacha Morgotun kalsantonan Vonduya vakanuya Upsalya tanche modlo Mogacha povitratmya Samsarko kaldeporna Manyuya sasna sasna Amen. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय. Soglia swadaco unoto मागुया. देवा एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला.
तो तुझ्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. Page number 4, A8. देवाची वेदी सोरिया वेता कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्यांत जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, हांगसर तुमी आल्तारार सायबाची रेलीक पळयतात. तो आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणून आमकां खात्री आसा. पूण आमकां सगळे सांत भोगतूय इगोर्ज मातयेचे मागतात आमचे पासत आनी विनंती करतात. आयज आमी बागेवन जुवांव कापिस्त्रान यादनीक हाचें फेस्त संभ्रमता. कितें म्हणून ताणें एक उत्तम केलें. ताणें आपलें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारलें. कोण सारिना, सगळे जाण सारतात. पूण यादनीक कसो ताणें भरपूर वावर केलो. कसलो वावर केलो? लोकांक देवाची जाणवाय, देवाची समजणी, देवाचो मार्ग ताणें दाखयलो. आनी हे परी सगळेच जाण तशेंच करतात, पूण प्रत्येक जाण आपआपल्या काळार करतात. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी आमच्या काळार कितें म्हणून करता? दुसरीं आमकां पळोवन तांकां स्फूर्ती मेळटा, उत्तेजन मेळटा. केन्ना मेळटलें? जितलीं आमी जेजूक एकवटून रावता तेन्ना की आमी न्हय, तो आमचें सगळें वावुरता म्हणटच तांकां कितें ना कितें घडटलें. तें आमच्यान कंट्रोल करूंक जायना, पूण आमच्यान एकूच करूंक जाता. आपलेपण सोडून जेजूचें जिवीत आमच्यान पत्करून जिवंक जाता आनी तें म्हत्वाचें. आनी हे भाशेन आमी तर जिवंक ना जाल्यार देवाचें भोगसणें मागया आनी देव आमकां भोगचितलो. काळजान थावन आमी आतां सगळीं जाणां हात जोडून म्हणया,
हांव हांव पातकी पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता तकल्यो बागून वा आशिर्वाद घेवया सोर्प दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन मागुया देवा सोर बुजोवण्याच्या बापा तुज्या भावार्थ्यांक कोश्ट दुखींनी बुजवण दिवंक भाग्यवंत जुवांक तुवें उपजयलोय आमकांय तूं राख आनी सवस्त सांबाळ आनी तुजे पवित्र सुबेक आपल्या कोश्टां दोगांनी मोदें जेजून बासायल्ली शांती भोगूंक आमकां फावो कर ही आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप बावा भयणीनो हांव सोम्याचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत सदांच खालती जायात दुलोब आनी सोंसणीकायेचीं एकामेकाक मोगान सोसात आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बोरवाश्यान तुमकां आपयल्यांत तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा एक सोमी एक बावार्थ एक स्नान एक देव सगळ्यां वयर सगळ्यां भितर आनी सगळ्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो असलींच मनशां सायबा तुजें मूग पळोवंक आशेतात म्हणुया असलींच मनशां सायबा तुजें मूग पळोवंक आशेतात सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचे जियेतात तीं सगळीं संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या ताणेंच तिका उदकां वयर तीर करून दवरल्या सबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूग पळोवंक आशेतात सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो जो नितोल हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना तसल्याच मनशाक सबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूग पळोवंक आशेतात ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात तुजें मूग पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा सबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूग पळोवंक आशेतात उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय बापा स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून लोकांक म्हणलें ओस्तोम ते थावन एक कूप चडोवन मांडटा तें पळोवन तुमी कदींच पावस येता म्हणटात रोखडींच पावस येता म्हणटात आनी तशेंच घडटा आनी दोखीणी थावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात गरमी जातली आनी तशेंच घडटा आरे दोंग्यानो प्रितुमीचें आनी मोळबाचें तोंड
कशें पारखुचें तें तुमी जाणत. हो काळ पारखूंक तुमच्या लागीं जायना तर नीट सारकें कितें तें तुमी कित्याक थारायनात. देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर अधिकाऱ्यांशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलेंय कर, नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातांत दीत आनी कोसाब तुका बोणकुणींत घालीत. निमाणी दोमडी फारीक करीसर तिचो तूं सुटचो न्हय म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना आमच्या पोटान कितें जाता तेन्ना आमी रोखडीच म्हणटा कितें म्हणून हांवें खालां काय. म्हणचे आमी चिंतूंक पडटा कितें खालां तें ताचो परिणाम म्हजेर जालोलो आसा. हें आतां म्हणलें तूं आमच्या पोटांतलें, पूण आमच्या संबंदांनी तशेंच घडटा. कोण तर म्हाका कितें बरे भशेन सांगिना म्हणिना मागीर आमी रोखडीच म्हणटा कित्याक लागून हें अशें जालें काय. आमी हे भाशेन पारखिता कित्याक लागून हें घडटा पळय तें. तेच भाशेन आमची चिंतना कित्याक लागून म्हणून ही चिंतना आमच्या मनांत आयली येतात. हें आमच्यान पारखूंक जाता. म्हणजे कितें, आमी आजीर जाता तांकां. खोलायचो हें आजीरपण, हें खोलायचें आजीरपण आसलें की ना मागीर आमकां समजोंक लागता. आनी आमी तर जेजू सगळें आसता ती खरी, पूण ताका जितली आमी लागशिल्ल्यान एकवटून रावतल्या तेन्ना हें सोंपेपणी आमकां समजतलें. आनी तितलेंच न्हय, तें कळ्ळें म्हणटच आमची वागणूक मागीर बदलूंक जाय. आमी हें करच्याक आयज आमकां जेजू आपोवणें दिता. तें एक आव्हानूच कशें, कित्याक आमच्यान हे भाशेन सोंपेपणी जिवंक जाता खरें आनी आमी खूब जाणां जियेता, पूण कशे भाशेन जिवंक जाय पयलें वाचप सांगता आमकां. ताणें आमकां बावतिस्मा वरवीं आपणायलेलीं आसा आनी ह्या दिसांनी आमी पळयलां की दुसऱ्या बरोबर आमचो म्हणलें तूं दोशीपण ना, पूण एकवट आसा. पूण एकवट कित्याक लागून, जेजूक लागून. आतां पळयात, आमी सुस्कार घेता तो म्हजें सवें आसा सुस्कार, तुजें सवें आसा तांचें सवें आसा, सगल्या मदें सुस्कार आसा न्हय. तेच भाशेन जेजू आमच्या सगल्या मदें आसा. हे परी तो आमकां सगळ्यांक एकठांयता आनी ताका लागून तो एक देव, एक दोनी, एक बावतिस्मा वरवीं आमी सगळीं जाणां एक जाल्लीं आसा म्हणून आमकां पावलू कोलीत कोत्ता. आतां हें कितले पाटी आमी म्हणून आयकूंक ना, कितले पाटी म्हणून ही समजणी आमकां मेळोंक ना, तर आमी पाळूंक लागल्या काय ती जांक ना जाल्यार कित्याक लागून जायना. घडयेक एकूच म्हत्वाचें जें आमी करूंक ना. जेजूनच आमकां सांगलां म्हाका हाजीर जायात जशे भशेन हांव तुमकां हाजीर आसां. सुस्कारांतल्यान आमी तर आजून तें पत्करूंक ना जाल्यार प्रयत्न करया. तुमकां हांवें सांगलां रातची न्हिदच्या आदीं तर आमी करीत जाल्यार आख्खी झेम आमची भितरल्यान आमी सारूंक लागतल्या जेजूच्या एकवटांत. आनी तो तरी आमकां सदांच एकवटून आसा, तर आमची सपनां पळय आसा तीं बदलोंक लागतलीं. अशें जालेलें आसा म्हणून खूब जाणांनी म्हाका सांगलां. म्हजें आतां जिवीत आदले भशेन ना, जेजूच्या एकवटान हांव जियेतां. पूण आमकां आनिकूय आव्हानां आसतलीं. कोण दिता हीं आव्हानां? देंवचार. कित्याक जितलीं आमी जेजू सारकीं जाता तितलो तो आमकां ताची सुरशिलो व्हरूंक सोदता. पूण आमी दिवंक फावना, सोडूंक फावना, घोट रावंक जाय, धीर घेवंक जाय. कित्याक आतां थिंचोत्तान आमी आनिकूय वयर ओ सकल खोलायेन ताच्या मोगांत जिवंक लागतले.
तर हें सगळें आमचें सगळें घडच्याक सदांच रातचीं 5 मिनट सकाळचीं उठ्ठाणाच 5 मिनट जेजूक एकवटून चारात अशें आज जोडून दवरात उंटयेंत दोळे बंद करात पाट स्ट्रेट दवरात प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता पांयाची बोटां सावन थिंजोतान तकले मेरेन आनी तकले मेरेन सावन सकयल पांय पर्यंत सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर आहा तितलें भायर काडया जशे भाशेन आणयेंतलें आमी सगळें ओमती आणी करून सगळें काडटा ते भाशेन एके वतीन सुस्कार भायर सोडटना सगळें भायर काडया जेजूच्या नांवान तें काडीत ओदीक सोंपें जावंक लागतलें आनी तो आमकां रोखडोच पेकोवणी दितलो सुटका दितलो आनी आमी ताचे बरोबर जिवंक लागतले एक म्हणजे आमी शांतीन जियेतले आनी आयज आमकां पावलून सांगलां हे भाशेन आमी जिवया म्हणून तर ते भाशेन जियेतना आमी दुसऱ्यांक विसरची न्हय तांकांय आमच्या मागण्यांत दवरया आनी सगळ्या संवसाराक हें कोवीड जालेलें आसा तातूंतली आमकां सुटका दी म्हणून आनी आमचें जिवीत ओदीक जेजूचेर देवाचेर घडोवन येवंक हे मागणें करया सोर पदवेदारा आनी काकुळुत्सरा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबातना ती कोणवाळेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Page number 42, C34. Toshi adin moga Jesu, ai samchi kalsa korita, tusha moga nuti ulbai, tusha moga nuti ektai, kot kotir kazan saiba, betoni kordau tuka, kot kotir kazan saiba, betoni kordau tuka. Sosho saityo gova konyo borabor korta te kundo toshi yave la soglianchi tushi kurtuve gorchi kot kotir kazan saiba betoni kordau tuka kot kotir kazan saiba betoni kordau tuka. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरफुदिदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक भोव मोगाळ बापा भाग्यवंत जुवांवाच्या पोरबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता त्या बलिदानांत आमच्या सोम्या जेजूचें कोश्ट मरोन आमी समरमता ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेंत ताच्या कोश्ट मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मोनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां करपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं
तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बातां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्वकालीन सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफोळ कोत्ताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता